next time you're peeling a fresh, organic, all-natural banana, just remember, it's filled with tons of chemicals. A video shot by one of the seafarer, presently in quarantine facility, show how chemically laced bananas are being fed to goans. Opposition leader Digambar Kamat in tweet has drawn health minister's attention to this video. He says received this shocking video shot by a vigilant citizen. I urge health minister Vishwajit Rane to direct FDA authorities to investigate the matter and take stringent action against culprits. Will speak to South Goa collector demanding checks on such fruit vendors and their godowns. आम्ही मडगो आसोले आम्ही कॉस्मिक हॉटला गो आहे तुगे रेल्वे स्टेशन त्या रोडाचे आमकां हिंगा आतां क्वॉरंटायनाक घेतो आहे आम्ही एम एस सीचे सी फेरर आनी सायडीन कितें चलत तेंचो हे हिंगा चोय काय बरं केळ धुयताय तूं मोटे आसतो हे केळ धुयताय म्हणल्यार हे केळ धुयनाय हेचो हे तुगेले तुगे एक टाप बंद उदो हाडला पिंक कलर अशें तितून केळ बुडी बुडून काडटाय आम रावता एक घरा कडेन बाबा आमगे घोडाय केदो पिकतो गा म्हूण म्हळ्यार हें जाता तें जावप न्हू म्हळ्यार चय काय बरं पिकयता चय चय काय बरं बास्केट दिता चय दुसरी बास्केट दिल्या चय आनी एक बास्केट तिंगा हाडून दवरल्या चय दुसरी बास्केटी तूं केळी बुडयली काय बरं बुडयताय कोरोना व्हायरस पयस करताय कोरोना व्हायरस म्हळ्यार तुगे केळ केळ पिकोवपा गो ते बाबा आम रावता घरा गो आमगे घोडाय केदो पिकतो गा म्हूण म्हळ्यार हेंगे रातीन भितर पिको तें केळी वेळी कितें बाबा चय एक टावां बोलां उदो काय बरं बोलां चय चय रस्तो आनी थिंग मुखार तें वय हॉटेल आहा आनी हें आमगे आतां तुगे बेसपा शोरूम आहा थिंगा मडगांव मडगांव स्टेशन रोड हें सगळें नाटक चालू आहा आनी आमगे एक सी एम गोंयचो डिगांबर कामत हेचे सगळे बाबा दोळे आडकून हो दलाल न्हिदोन आहा हो दलाल न्हिदोन आहा आनी हें कितें हें बाबा चलत तें कितें आमगे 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 गोंयकार भाव भयण्या खेळ खावपा अशें जाय पूण हें चय हीं तीं केळीं रातीन भितर विकता हीं येसो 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 आनी केळां भुरगेपणा सो केन्ना चयलें न्ही अशें करून पिकताय तीं रातीन भितर बेस्ट केळ तीं बेस्ट केळीं शी येसो आनी खावपाक गरज ना चय चय तो तसां भेंडाचे हात दोन पिक पिकयता केळीं चय चय काय बरं पिकयताय कितें बाबा आनी आमगे हेल्थ मिनिस्टर आहाय ते आमगे बाबा 40 मंत्री आहाय ते न्हिदोन आहाय हे केळ बिगयत आहाय कितें बाबा हें चय चय काय बरं मांडटाय चय बाबा ओदी घुसलो आहाय ती भायर मारताय तेंकां आनी चड पिकोत मू कितें बाबा येसो आनी जाल्यार चय चय काय बरं भितर वयलें ते टायप चय उलो उलो आहाय ती पिकोवपा वयली